हांगा ही प्रेस कॉन्फरन्स आपयला तेचो मेन कारण म्हटल्यार जे कांदोळे गांवांत आमी जेन्ना जून म्हयन्यान गेल्ले टूर करपाक तेन्ना जे मायग्रंटांचे बस्ती दाखयल्ले गोंयकारांचे जे जमनी ग्रॅब केला ते तुमच्या फुड्यान हाडलेले तुमकां लायव्ह व्हिडिओचेर दाखयल्ले आनी लोकांनी पळयल्ले आमकां भरपूर फोन येयले लोकांचे आनी लोक शॉक जाल्ले पळोवन की गोंयकारांचे जमनी कशे मायग्रंटांनी खाल्ला आनी ग्रॅब केला ते. आतां आमी मुद्दाम आयज प्रेस कॉन्फरन्साक आमच्या वांगडा हे जे लोकल्स आसा जेंचे जमनी जेंचे जागे हे मायग्रंटांनी चोरला आनी फ्रॉम 1997-1998 टील डेट ते झगडत आसा. कोणाचे 2001 पासून केस चालू आसा, कोणाचे 1998 पासून चालू आसा. आनी आमी हेंय तुमकां सांगता की हे जे केसी झगडटा पळय हितून तेंकां सरकाराचो कसलोच हेल्प मेळना, सरकाराच्या डिपार्टमेंटाचो कसलोच हेल्प मेळना. हांगा प्रायव्हेट प्रॉपर्टी मायग्रंटांनी चोरून तेंच्यांनी आपआपली नांवां घातलेली आसा भितर. रातोड आसा, लमाणी आसा, इस्माईल्ला आसा आनी कोण कोण अशे भरपूरशीं नांवां आसा जी गोंयकारांची न्हू. जे मेल्ले मनीस आसा जे 1961-81-82 मेला तेंची सेल डिडा 2005 जाल्ली आसा. सो 2005 जावन तेंच्यांनी सेल डिडा केली आनी तेंचे प्रॉपर्टी विकले आनी आयज पासून तेंच्या प्रॉपर्टीन हे काम चालू आसा. आयज पासून जर ते प्रॉपर्टी कामत चलता ती आडोवपाक गेले जाल्यार तेंचेर ते मायग्रंट पुलीस कंप्लेन करता आनी पुलीस हांकां व्हरता आनी हांकां क्वेश्चन करता. सो इमेजीन की हो डबल इंजीन सरकार हेच्या पयली 2007 तेन्ना काँग्रेस आसलो, काँग्रेस डबल इंजीन आनी बीजेपी डबल इंजीन ह्या दोगांयनी मेळून गोंयकारांक कशे रस्ते हाडला. आतां हे आमच्या कडेन हे सगळे फायली आसा, ही सगळीं जी मॅटर आसा पळय डिफरंट डिफरंट आसा भितर कोर्टाचे जजमेंट पासून आसा. एका मॅटरान कोर्टान सांगला की डीओपीन गेल्या जानेवारी 30 तारखेर जजमेंट येयला की डीओपीन जे एक मायग्रंट इलिगल 267 जी घरां आसा ही 267 घरांचेर एक वर्सा भितर कितें आहा तो निकाल लाय म्हणून कितें आहा ती केसीस आहा ते काबार कर म्हणून, म्हणजे येस ऑर नो, आयदर ते इलिगल कर डेमोलिशनाक घाल नाल ते प्रूव कर की बाबा करे घाल. जाल्यार तेका फक्त 2 महिने उरला, ते 2 महिन्यांकूय आमी रावला. आनी तेंचो मॅटर आसा जो तेंच्या हेचेर ऑलरेडी तेंच्यान सेलडीड केल्ला पळय ते सेलडीड कोर्टान वचून तेंच्यांनी कॉस्ट केला, ते सेलडीड फेक म्हणून प्रूव केला आनी तेंचे त्या जाग्याचेर आनी सेलडीड जावपाचे ना करपाचे ना म्हणून सांगला. आमची माय आसा, मायची आमची ती 78 एज आसा, तिची प्रॉपर्टी आसा 5,000 स्क्वेअर मिटर प्रॉपर्टी कांदोळे एरियेन प्रायम लोकेशनाचेर. त्या लोकेशनाचेर वचून तेंच्यानी ते आंटीची प्रॉपर्टी थंयसर वचून तेंच्यांनी ती ग्रॅब केला. थंयसर मायग्रंट कंटिन्युअस घरा बांदीत आसा. आमचो भाव बॉम्बेच्यान स्पेशल येयला, तो गोंयकार पूण बॉम्बे रावता, तेची माय बीन आतां बॉम्बे गेले जाल्यार ती थंयच्यान हांगा येयल्या आपल्या प्रॉपर्टीचे कित्याक कंटिन्युअस फ्रॉम 2001 पासून ते झगडत आहा. फ्रॉम 2001 तेंच्या हितून पयली एक हट जालो, मागीर हट करून मागीर तेंच्या आवय बापायक मायग्रंट मारपाक येयले, झगड्यो जाले, हे विटोवन ते थंयच्यान गोंयांच्यान हांगा थंय गेल्या. आनी आयज इमेजीन करा की आमच्या गोंयकारांक आमच्या गोंयान रावपाक सुद्दां जागो ना. आनी हांकां एसआयटीन हे सगळे केसीस एसआयटी ना हेय तुमकां सांगपाक सोदता. आनी एसआयटीन ही मॅटरां आसा पळय ती एसआयटी कडल्यान तेंकां कांयच सामको रिप्लाय येना, पूण ओवरऑल तेंकां रिप्लाय येता की तुमी सिव्हील कोर्टान वचा, हे प्रायव्हेट प्रॉपर्टी हे आमकां लागना, लँड ग्रॅबान लागना, हे लागना, ते लागना, असली रिझनां करता आनी तेंकां धाडून घालता. सो हे सगळीं जी मॅटर आसा ही घेवन आमी आयतार नाल्यार सोमारा आमी फाल्यां नाल परवां सीएमाची जशी अपॉयंटमेंट मेळटली सीएमा कडेन आमी बसतले, सगळीं मॅटरां घेवन सीएमा कडेन वयतले आनी तेका सांगतले की जे जे ऑफिसर हांगा इनवॉल्व आसा पयलीं म्हटल्यार तेंचेर इन्क्वायरी जावपाक जाय आनी हे जे केसीस आसा जे पेंडींग आसा ते जाता तितले बेगीन काबार करून तेंकां लोकांक जस्टीस दिवपाक जाय. आनी जे मायग्रंटांनी इलिगल थंयसर घरां बांदले ती डॅमोलीश करून तेंचो जागो वेकंट करून तेंकां जागो तेंची जमीन तेंकां दिवपाक जाय. जसे असेंब्ली